खंयचीय गजाल म्हारग आसल्यार ती सवाय करची अशी साधारण मनशाची मागणी आसता. मात टॅक्सी ऑपरेटर्स आनी गोवा मायल्साच्या वादाचेर मध्यस्थी करतना आमदार प्रवीण आर्लेकरान मागणी केल्या की गोवा मायल्सान आपली रेट वाडोवची. गोवा मायल्साची रेट वाडोवपाची मागणी करच्या परस टॅक्सी ऑपरेटरांनी आपली रेट कमी करची असो विचार तांणी कित्याक फुडें केलो ना असो प्रश्न जायत्या लोकांनी केला. हो पयलो आमदार आसतलो जो म्हारगायेच्या काळांत सवाय भितर मेळटा ते कॅबूय म्हारग करपाक सोदता असो आरोप सामान्य लोकांनी केला. ट्युरिस्ट वा हेर कोणूय जे हे कॅब वापरतात तांकां ह्या गजालीक लागून बरोच फटको बसतलो हाची दखल आमदारान असले विचार मांडच्या पयलीं घेवंक जाय अशी मागणी लोकांनी केल्या. फक्त टॅक्सीकारांचोच न्हय तर सगळ्यांचो विचार करून हो प्रश्न सुटावो करचो म्हण लोकांनी मागला. आनी तशेंच आयज हे गोवा मायल्स म्हणून आख्ख्या गोंयान हो हे चलता. कित्याक गोवा मायल्स हे एक्चुली तेंचे एप आहा पळय, तेंच्यांनी ते एप हे आसा ते कावंटर घेवचो ना. एक्चुली तेंकां तशें आसना कावंटर, ते एप आहा, एप सिस्टम म्हणजे ते मोबायलार तेंच्यांनी हे करचे बुकींग आनी ते मागीर येवन भाडें घेवन वयचे. तेंच्यांनी आयज तेंकां कावंटर ऑलरेडी दिल्लो आसा हे आसा आनी ते कावंटरासून आनी तेंच्यो रेटी आहा पळय ते सगळ्यांत लोवेस्ट रेट आहा. ताका लागून हे बाकीचे आमकां ते सफर जातात. ताका लागून हांवें एकूच सांगलेलें आहा सगळ्यो रेटी आहा पळय ते इक्वल जावच्यो. आयज ताज्याचे कावंटर आहा, ताज्याचे हेंसर आहा म्हटल्यार तेंच्यो स्वताच्यो गाडयो आहा. हांकां स्वताच्यो गाडयो कित्याक घेवंक दिवं? हे कोणाच्या पोटां भरूंक येयले? आमच्या पेडणेकारांची पोटां भरूंक येवंक ना, हे स्वता आपली पोटां भरूंक येयल्ली आहा. जे पळय आयज ते हांगासर सफर जाता पळय लोक, हे स्वता हे आपले पोटां भरपाक लागून हे हांगासर आमकां त्रास करून दवरलेले आसा पेडण्यान. ताका लागून हांव तुमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदतां टॅक्सीवाल्या भावांक, तुम्ही केन्नाच खंय भियोपाची गरज ना. तुमच्या वांगडा हांव सदांच आसतलो. आतां न्हू आनी फुडें बी केन्ना तुमकां कितें न्याय दिवंक जाय पळय तेन्ना हांव सदांच तुमच्या न्यायाक लागून हांव सदांच झगडटलो. पळय आतां सद्या न्हू दोनूय वाटेन पळयलें जाल्यार गोवा मायल्सान सुद्दां पेडणेकर आसात आनी आतां लोकल आसात तेतून सुद्दां पेडणेकर आसात. दोनूय हेतून आमचे भाऊच आहा पेडण्याचे. म्हाजें कितें म्हणणें आहा, आयज म्हाका प्रॉमीस केल्लें कितें म्हाका 500 गाडयो दिता म्हणून. 500 गाडयो म्हाका अजुनूय दिवंक ना, 150 गाडयो दिल्यो. बाकीच्यो गाडयो खंय पावल्यो म्हाजो तो हे आहा क्वेश्चन आहा पयलो. आयज तो 500 गाडयो दिता. आयज तुमी म्हणटात कितें आमच्या पात्रांव, हे पात्रांव आमकां करूंक येवंक ना, हे दुसऱ्यांक पात्रांव करपाक येयल्ले आसा. हांव तुमकां आयज सांगता, आयज हेंच्यांनी पात्रांव आनी आमकां हांगासर कामवाले करून दवरलेले आसा. सांगूंक सोदता जे पळय आयज हे पात्रांव करता पळय कोण पात्रांव न्हू, हे आपूण स्वताचे पात्रांव जाल्ले आसा. ताका लागून आयज सांगूंक सोदता जे पळय गोवा मायल्स आहा पळय हांव तुजे एगेन्स्ट आहा आनी गोवा मायल्साक म्हाजो सपोर्ट केन्नाच आसा.